इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. फ्रांस जोझेफ पयलो हो ऑस्ट्रिया देशाचो फामाद राजा. इतिहासांत चडांत चड वर्सां राजवटकी चलयल्लो हो राजा 1840 ते 1916 मेरेन म्हणजे मरता मेरेन तो राजा आसलो. आनी तो ऑस्ट्रियाच्या विएन्ना शारांत रावतालो. खूब शिस्तीचो राजा, पूण हेरां सवें एकदम मोगाळ आनी मोवाळ मनीस. जेन्ना तो राजा जालो त्या सुरविल्ल्या वर्सांनी ऑस्ट्रियांत आनी युरोपांत कॉलेरा ही वॉशाची पिडा आयली. कॉलेरा पिडा म्हणजे मनीस वंगता आनी ताका संडास जाता आनी मनीस मरता. आनी त्या काळार हे पिडेक वखदां नासली. लोक गांव सोडून दुसऱ्या गांवांक वेतालो. अशी ही वॉशाची पिडा सुरू जाल्ल्या वेळार ताका बूद दिवपी कांय जाणांनी सांगलें, राजा, तूं आतां विएन्ना शार सोडून तूं सॉल्झबर्ग शारांत वच, थंय राव, आनी मागीर वॉशाची पिडा काबार जातच तुज्यान पाठयो येता. तेन्ना ताणें म्हणलें, म्हज्या सगळ्या भुरग्यांक सॉल्झबर्गांत जागो आसतलो? तेन्ना ते म्हणटात, राजाच्या कुटुंबाच्या सगळ्या वांगड्यांक थंय जागो आसा. तेन्ना फ्रांस जोझेफ आपल्या जनेलांतल्यान भायर पळोवन तांकां परत म्हणटा, म्हज्या सगळ्या भुरग्यांक, ह्या भुरग्यांक असो हात दाखोवन तो म्हणटा, थंय जागो आसतलो वय? आनी ताच्या प्रस्नांक जाप मेळ्ळी ना. आनी फुडें तो म्हणालो, ही सगळी म्हजी परजा. म्हज्या सुखांत आनी दुखांत तांणी वांटो घेतला आनी हांव तांचो राजा. तांकां म्हजेर विस्वास आसा. हांव तांकां सोडून वेचोना. हांव हांगासरच रावतलो. आनी तो थंयच रावलो. पळया कसलो एक राजा. तो भियेलो ना घडये पिडा आपणाक जातली, आपूण मरतलो, म्हज्या कुटुंबाची मरतली, असल्या गजाली तो भियोना. कित्याक ताका लागलें लोकांचें. राजा कोणा खातीर आसता? आपणा खातीर? राजा आसता परजे खातीर, लोकां खातीर. खरें म्हणजे आज आमकां असले राजकारणी जाय. आमचे राजकारबार करपी कोणा विशीं चिंतात काय? ते फकत चिंतात आपणा विशीं. दुडू करप, दुडू जोडप, आपल्याच मनशांक कामाक लावप, आपल्याच मनशांक वयर काडप, नांव जोडप. हातूंच ते बुडलात. लोकांचें पडून गेल्ले ना न्ही. मागीर आमकां राजकारणी कित्याक जाय? आमकां जाय जोझेफ फ्रांस हाजे तसले लोकांचेर मोग करपी, लोकांची काळजी करपी, लोकां विशीं चिंतपी असले मनीस आमकां नाका. केन्ना केन्ना म्हाका तरी अशें दिसता, आदल्या काळार पळय ते राजा आसले तेच बरे आसले. कित्याक ते राजवट चलयताले. सगळेच राजा बरे म्हणूंक जायना, पूण ते परजेक न्हीद दिताले न्हू. आतां कितें जालां? लोकशायेच्या निबान सगळेच कोणीय राजकारणांत भितर सरता. ताका शिकप आसूं शिकप नासूं, तो बरो आसूं वायट आसूं, कोणाचो खून केला तोय इलेक्शनार रावता आनी जिखून येता. पळया खंय पावलां पळय आमचें राजकारण. आनी हाका जबाबदार कोण? आमी परजा. आमी त्याच मनशांक आमकां खबर आसा तो मनीस सारको न्हय, तो भ्रश्टाचारांत बुडला, ताचे हात रक्तान बुडलात, आमकां खबर आसा. तरी आमी तांकां वेंचून काडटा. कित्याक? आमच्या स्वार्थाक लागून. म्हणटच फ्रांस जोझेफा कडल्यान एक गजाल आमी शिकूंक जाय.
जसो राजा तशी प्रजा म्हणली सांगणी आसा. आतां ती सांगणी मातशी उलटी करून म्हणची जाल्यार जशी प्रजा तसो राजा आसता. आमी जर लोक वोट दिवपी आसात न्ही, आमी जर जबाबदारेन वोट दिलो, फावो त्या योग्य मनशाक आमी वेंचून काडले तर आमकां बरो सरकार मेळटलो. आमी मागीर नागोण्या मनशाक वेंचून काडल्यार, भ्रश्टाचाराच्या मनशाक वेंचून काडल्यार, जे जातीवाद करतात, धर्मवाद करतात, फूट घालतात, तसल्या मनशांक आमी वेंचून काडल्यार ते करीत रावतले न्ही. म्हणटच लोकशायेंत आमकां एक जबाबदारी आसा. कोणाक वेंचून काडटा, कोणाक वोट घालचो, ती जबाबदारी आमची. म्हणटच आमी एक नागरीक म्हणून ह्या देशाची जबाबदारीक नागरीक जावया. योग्य मनशांक आमी वोट दिवया, तांकां वेंचून काडुया आनी तांकां मागीर धारेरी धरुया. तांचें चुकलां तेन्ना सांगपाचो धीर आमकां आसपाक जाय, कित्याक आमीच तांकां थंय बसयला न्ही. तर जबाबदारीचे नागरिकां आमी जावंक फुडें वचुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.